प्रोटेस्टाक येयल्ली आसलेली की आमकां हांगासर न्याय मेळचो म्हणून आमी हांगा आयज प्रोटेस्टाक येयल्ली आसलेली. सो आमचो हो न्हू सारको पीसफूल प्रोटेस्ट चलतालो आनी जो आमचो लोक आसलेलो तो सारको एके सायडीन एका एंगलान उबो आसलेलो आनी कोणेच कोणाक कांयच हार्म करूंक ना, कांयच केल्लें नासलेलें. सो जेन्ना आमी उठली पळय बेश्टी म्हणजे सगळो टायम बसोन म्हणून सगळ्यांचे पांये थकता म्हणून मातशी उठताली बसताली उठताली बसताली. सो हेंच्यांनी जे पुलीस प्रोटेक्शन आसलें पळय तेंच्यांनी फूल हांगासर बसी पळय तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान आमच्या कश्यो बसी तेंच्यांनी आडोवन दवरून तेंच्यांनीच हो रोड ब्लॉक केल्लो आसा. हो आमच्या लोकांनी कोणीच रोड ब्लॉक करूंक ना. हेंच्यांनी हो रोड ब्लॉक करून म्हणजे हो हांकां सांगपाचें मुद्दो म्हटल्यार कशें आसलें की हेंकां नाका आसलेलो की हो प्रोटेस्ट आमी फुडें घेवन गेल्लो म्हणून हेंच्यांनी हो रोड ब्लॉक करून दवरला आनी हांगासर कितें तरी हार्म जावचें आनी आमकां इफेक्ट जावचो म्हणून हेंचो हो प्रयत्न आसलेलो आनी म्हणून हेंच्यांनी हो पळय तुमी पळोवंक शकता कशें तेंच्यांनी बसी आडोवन दवरल्ले आसा. म्हणून आमी ह्या बसींनी वयर चडले कित्याक आमकां व्हरा तुमी आमकां व्हरा आमकां आमी चिमोलकार भिवना कोणाक भिना आमकां व्हरा तर आमच्या फेवरान कांय जायना. आमी पुलिशेन सुद्दां वचपाक आमी रेडी आसलेली म्हणून आमी लोक बसीक चडली पूण हेंच्यांनी बसी थंयच्या थंयच आडोवन दवरलेले आसा आनी रोड आख्खो ब्लॉक करून दवरलेलो आसा. देव बरें करूं.